खबर म्हज्या शेजारी अंकलीक घडलेली एकलीच तूं आसली काजार करून सर्वीस ताणें सोडलेली कंपनीचे 5 लाख रुपया आनी पण सर्वीस हाडलेली त्या भायर डिपॉझिट आसली बँकान जोडताची जोडलेली व्हडा तो बाजान काजार करूंक तो मुखार सोदता तो तांणी देणे दिवन आपले धुवेक भांगारान बोत्ता काजार करून जावया तो आपल्या गेरोचो दोत्ता थोड्या तेंपान गोरे गिरेस्काय धुवेच्या नांवार कोत्ता एक दीस तू बापायक म्हणटा तूं भोंवन भोंवन जेवंक येता तूं तितलो जाणटो सांगनाय तुज्यान आजून सर्वीस करूंक जाता तुवेची उतरां आयकोन दुखी जाता आनी सर्वीस सोदूंक बेता म्हाताऱ्याक कोण सर्वीस दिता रोडोन पोत्तून घरा येता चिंतून चिंतून बाबडो आवचीत एक दीस जाताशी वखदाक पयशे मागल्यार तूं म्हणटा घोवाक पगार दातारी पळयात ताचे दुडू आसोन धुवे लागीं मागची पोट्टा बीक शिण करून म्हणटा हांवेनूच म्हज्या जिविताक भोंपलें बीक पयस करून दुडू सांबावले म्हातारपणार बरे दीस सारून देखून सांगता जाणट्या जाल्ल्यांक सांगणे म्हजे मनान धरून आपूण मोत्तोच ग्रेस्काय भुरग्याक मेळूंक असो पेपर जावो तुमी करून हे भाशेन करीत तर म्हातारपणार बरे दीस जातात सारून हांव सांगता पळय ते अंकलीचे असल सांगोनेचो जिवितान केन्ना पावस पडत केन्ना येयीत वोग भुरग्याच्या नांवार पयले कोत्तोच भुरगीं तुका बेकडायतात दाखोवन रत पळयात म्हज्या शेजारी अंकलीच्या जिविताक लागला खो सांगोनेचो जिवितान केन्ना पावस पडत केन्ना येयीत वोग